Namaskar, Yokar. Welcome once again to Journo Speak, Prudent Media's weekly program in which I, Dilip Prabhudesai, play host to two of Goa's leading journalists on a topic that is relevant and important to Goa and Goans today. तर आयचो आमचो विषय जावन आसा द फ्युचर ऑफ दाबोली एअरपोर्ट आणि ह्या विशयाचेर आमचे कडेन भासाभास करपाक आज आमचे मानेस्त जे स्टुडियोत आसात ते पयली सुवातेर बाब सुनील शेट जे जावन आसात गोमंतकाचे रिपोर्टर आणि दुसरे सुवातेर बाब विठोबा बगळी जे तरुण भारताचे रिपोर्टर जावन आसात. तर सुनील बाब, सगळ्यात पयली फ्युचर ऑफ दाबोली एअरपोर्ट म्हणले ते बरोबर ऑटोमॅटीक मोपा तातूंत ते इश्यूत येता. तर हे टॉपिकाचेर फ्युचर ऑफ दाबोली एअरपोर्ट हाजेर एक 1.5-2 मिनटां भितर आमच्या दर्शकांक तुमी तुमची ओपनिंग रिमार्क दिवशात. नमस्कार. दाबोली एअरपोर्ट जो आसा हो पूर्ण अर्थान सिव्हिलियन एअरपोर्ट ना. सो तो सिव्हिलियन एअरपोर्ट जावपाक पयले सुवातेर गोंय सरकारान प्रयत्न करपाची गरज आसा, कारण अजून पर्यंत तो म्हाज्या म्हायतीनुसार नौदलाच्या ताब्यान आसा. तो पूर्ण स्थलांतरीत करून गोवा गव्हर्मेंटाच्या ताब्यान तेणी घेवपाची गरज आसा आणि तो घेतल्या उपरांत म्हाका दिसता तो रिटेन करप खूब गरजेचें जावन आसा. आणि जर हो रिटेन जर केलो ना जाल्यार दक्षिण गोंयांतल्या लोकांक ताजो खूब फटको बसपाची शक्यता आसा. आणि सद्याच्या परिस्थितीन दाबोली एअरपोर्ट हाचे विस्तारीकरण करपा खातीर, ताजो डेव्हलपमेंट करपा खातीर म्हाका मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार जेन्ना हांवें माविन गुदीन जो कुठ्ठाळेचो आदलो आमदार आनी आतां जो दाबोलीचो आमदार, तेणें सुमार 450 कोटी रुपया सँक्शन करून तेजें काम, डेव्हलपमेंटाचें काम सद्या चालू आसा. आणि हाज्या पयलीं जो कुठ्ठाळेचो आमदार 2002 वर्सा जेन्ना माथानी साल्दाना जेन्ना निवडून येयलो आनी तो जेन्ना म्हाजे कडेन उलयतालो तेन्ना तो सदांच म्हणटालो की दाबोली एअरपोर्ट जो आसा तो रिटेन जावपाक जाय, तो प्रोटेक्ट जावपाक जाय आनी तो प्रिजर्व जावपाक जाय. कारण तो सिव्हिलियन एअरपोर्ट जावची ही आपल्याची खूब मना पासून इच्छा आसा. आणि ताका लागून माथानी साल्दानान त्या 2000 टेन्युअरान जो तेन्ना निवडून आयलो तेन्ना तेणें म्हटलेलें की आपलें कॉरस्पॉन्डंट जें आसा तें भारत सरकाराच्या सिव्हील एव्हिएशन मंत्रालया कडेन चालू आसा आणि तेजे कडेन तेणें खूब पत्र व्यवहार बी केला आसतलो अशें म्हाका तेणें प्रेस रिलीज जायते पडे दिल्लें. आनी तेजे परेन हांवें तो पब्लिशूय करपाचो म्हाजे पद्दतीन प्रयत्न केला. तेन्ना दाबोली एअरपोर्ट खंयच्याय परिस्थितीत रिटेन जावचो, फ्युचर आसची, सिव्हिलियन फ्युचर आसची अशें म्हाजें मत. त्याच बरोबर मोपा विमानतळ जावचो हाका म्हाजो विरोध ना, पण तो मोपा विमानतळ करचे परस सद्याचे परिस्थितीन जेन्ना आमी हो डेव्हलप करपाक सोदता तेन्ना तो डेव्हलप करप चड गरजेचें आसा. कारण आतां काय तितली गरज ना. एक्झॅक्टली परिस्थिती जी प्रेझेंट आसा त्या परिस्थितीन त्या विमानतळाची सद्या तरी गरज ना. पण आमी अशें म्हणटा की हातचें सोडून पलटवाच्या फाटल्यान कित्याक आमी धांवचें. तशें करचे परस हेजेर पयलीं कॉन्सन्ट्रेट करप गव्हर्मेंटान आनी हळू दाबोली विमानतळ राखून दवरचो आनी मोपाय विमानतळ प्रिजर्व करपाक किंवा तो एनलार्ज करपाक किंवा तो स्टार्ट करपाक प्रयत्न करता. पण त्याच बरोबर थंयचे जे थळावे लोक आसा, शेतकरी आसा किंवा आनी कोण जे पळय थंय वाठारांत जे रावपी लोक आसा त्या लोकांचो खंयच्याय पद्दतीन नुकसान जावचें ना, तांकां कसलोय फटको बसचो ना हाची सरकारान काळजी घेवपाक जाय. आनी म्हाज्या मतानुसार म्हाका अशें दिसता की जनता दरबार भरून त्या जनतेचें म्हणणें कितें आसा, मोपा एरियाच्या जनतेचें म्हणणें कितें आसा तें जाणून घेवप. आनी जाणून घेतल्या उपरांत जर गव्हर्मेंटाक दिसता की मोपा एअरपोर्ट इज फिजिबल तेन्ना मागीर मुखावेलो पत्रव्यवहार तेणी करपाक. विठोबा बाब, सुनील बाबान जे सांगलें ते कुठ्ठाळे डेटलायनी वयल्यान रिपोर्टिंग करतात तेन्ना सावथ गोवाचे एक भशेन हांव म्हणटा की सावथ गोवाचो एक व्ह्यू दितात ते. तुमी कोरगांवचे, मोपा तुमकां लागीं तशें. तर तुमचे दृश्टीन हे विशयाचेर तुमचे एक थोडक्यात तुमी सांगशात मातशें पयलीं. म्हजो इश्ट सुनील शेट जे उलयला ते सारकें आसा, पूण म्हाका दिसना मोपा एअरपोर्ट जर जालो जाल्यार दाबोली एअरपोर्ट किंवा ताचेर जे अवलंबून लोक जे आसात तांच्या खातीर कितें तरी तांकां भवितव्य आसचें ना. प्रत्येक लोकांक भवितव्य आसात. आतां आमची जी लोकसंख्या जी आसा 10 वर्सां पयलीं जी लोकसंख्या आशिल्ली ती आतां ना. आतां गोंयांत जर पळयलें जाल्यार कितलीशींच वाहनां वाडलेलीं आसा. ताका लागून बस स्टँड सुद्दां आमचे वाडलेले आसात. प्रत्येक तालुक्यान बस स्टँड जाल्ले आसात. तेन्ना कोणी विरोध केलो ना, कित्याक त्या तालुक्यान बस स्टँड जाता किंवा आणखी खंयच्या तालुक्यान बस स्टँड जाता. पण गरज जशी लागता तशें जे एअरपोर्ट सुद्दां हीच गजाल. आतां जागतीक स्तरार जर आमी जर पळयलें जाल्यार जागतीक स्तराचेर, आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर मोपा एअरपोर्ट जाणें ही ताची गरजेचें आसा. कित्याक लागून तर आयज
गोंय हे पर्यटन स्थळ जे आसा ते फक्त आपल्या भारतापुरते उरलेलें ना आसा, ते इंटरनॅशनल पातळी जाल्ले आसा. ताका लागून जायते टुरिस्ट गोंयांत येतात आणि गोंयची जी इकॉनॉमी आहा ती फक्त टुरिस्ट हेचेर अवलंबून खुबशी आसा. खुबशी आसा. दाबोली एअरपोर्ट आमी पळयलो जाल्यार सावथाक जे आसा ते जायती हॉटेलां जाल्लीं आसात, तांणी भिवपाची गरज ना. आतां नॉर्थाक जर मोपा एअरपोर्ट जालो म्हण सगळीं हॉटेल किंवा जे टुरिस्ट येतले ते नॉर्थाकच रावतले अशें कांय ना. तांकां जें दिसता बरें काणकोणाय बरें इंटरनॅशनल कॉन्टिनेंटल हॉटेल आसा, थंय मोपाच्यान सुद्दां तो जर ताका जर ते आवडलें बरें आसा जाल्यार तो काणकोणा सुद्दां वयतलो, किंवा ताका जर बरें दिसलें वास्को आसा एअरपोर्टा लागीं दुसरें हॉटेल थंय रावूं शकता, किंवा हरमलात वयतलो किंवा मांद्रात रावतलो किंवा पेडण्यात रावतलो अशें ना न्हू. ना पूण मेन हांगा मुद्दो कितें आसा म्हाका दिसता की जर दोनी एअरपोर्ट बरोबर जर को एक्झिस्ट जाले जाल्यार कोणाचेच म्हणजे मोपाच्या लोकांचे किंवा सावथाचे किंवा नॉर्थाच्या लोकांचे कांय ऑब्जेक्शन ना. भंय जो सावथ गोवाचे जे लोक समजतात की आपले पोट दाबोली एअरपोर्टाचेर डिपेंडंट आसा, हॉटेल म्हण शॅक्स म्हण बाकीचे टॅक्सी ऑपरेटर्स हे ते सगळे आसा, तांकां दिसता की दाबोली मोपा एअरपोर्ट जालो जाल्यार दाबोली बंद पडटलो, म्हणजे दाबोली एअरपोर्टाक फ्युचर ना. किंवा एक वेळ नेवी म्हणटली की तुमचे कडेन दुसरे एअरपोर्ट आसा गोंयचे कडेन, तेन्ना आमच्या एअरपोर्टार नेवीच्या एअरपोर्टार आमी सिव्हिलियन फेसिलिटीज दिवची ना. हे मुद्द्याचेर तुमचें कितें म्हणणें आहा? म्हाका दिसता हांवें जशें पयलीं सुरवातीक सांगलां की खंयच्याय परिस्थितींत हो दाबोली एअरपोर्ट आसा पळय तो नेवीच्या ताब्यान आसपाची गरज ना. तो गव्हर्मेंटान कशेंय करून प्रक्रिया पूर्ण करपाक जाय पयली गजाल. आनी जेन्ना आमी म्हणटा की दाबोली एअरपोर्ट हो रिटेन जावचो म्हणून, ह्या नेवीक हांगासरल्यान तुमी सी बर्डाक हांगा कारवार धाडपाक शकता. थंय धाडले जाल्यार कांयच हरकत ना. म्हणजे तितली जी पळय एरिया आसा ती आमी जेन्ना म्हणटा की पार्किंग एरिया ना आनी कितें एरिया ना, ती सद्याच्या परिस्थितीन म्हाका मावीन गुदीन सांगला त्या प्रमाणे तेणें कितलीशी एक्वायर करपाचो प्रोसेस सुरू केल्लो आसा, सो दॅट मॅक्झिमम जो पार्किंगाचो प्रॉब्लेम किंवा आनी कितें जो प्रॉब्लेम आसा तो सॉल्व जातलो. म्हणजे तो सॉल्व जावपाक जेन्ना प्रयत्न आसा तेन्ना ह्या प्रयत्ना कडेन सरकारान बरेपणान लक्ष दिवन ताचो डेव्हलपमेंट कसो जातलो हें करपाची गरज आसा. दुसरें, जेन्ना ते शॅक्स ओनर कितें म्हणटा, खंयचेय परिस्थितीन जेन्ना एक विमानतळ आसा त्या विमानतळाचेर जेन्ना टुरिस्ट उतरता किंवा थंयसरल्यान वयता तेन्ना तो टुरिस्ट गोंय हें पर्यटन स्थळ आसल्या कारणान सगळे कडेन वचपाक शकता, ताका खंयच अशें बंधन अशें ना. पूण त्याच बरोबर जर आमी अशें म्हटलें की मोपा विमानतळ जालो, आतां मोपा विमानतळ जाल्या उपरांत आतां दाबोली विमानतळाची कितें गरज आसा, तो आमकां आतां गरज ना, तो बंद करुया अशें. हाजी कितें आसा की सुरवात अशी नेवल ऑथॉरिटीचें म्हणणें आसा की दुसरे कडेन सिव्हिलियन फेसिलिटीज गोंयांत ना म्हणून आमी आमचो एअरपोर्ट वापरपाक दितात. आतां हे आर्ग्युमेंटाचेर मोमेंट एक दुसरो सिव्हिलियन एअरपोर्ट आयलो गोंयांत की हो आर्ग्युमेंट तांगेलें आता की आमी तेन्ना दिल्लो तो फक्त तुमकां दुसरी फेसिलिटी नाशिल्ली म्हणून. मागीर कितें जातलें? तेका लागून पयले सुवात तेंचे कडेन जी पळय जी ऑथॉरिटी आसा ती काडून घेवपाची. सो नेवी कडल्यान गोवा गव्हर्मेंटान आपल्या ताब्यान घेवपाची, फुडाराक तांकां उलोवपाक कांय चान्स ना. पूण ताजेर एक हें आसा की नेवीचें म्हणणें आहा की सीबर्डाक जे फेसिलिटी फॉर लँडींग एअरक्राफ्ट लँडींग हे फेसिलिटी जे सीबर्डाक करपाचें आशिल्लें दॅट इज पुट ऑन होल्ड. म्हणजे मुखार कितें तरी बजेटरी रिजन आसतलें, कारणां वेगळीं आसतलीं, ते मुखार वतले. सो सद्या तरी सीबर्डा कडेन इमिजिएटली वचपाची कांय तशी शक्यता दिसना. दुसरें म्हणल्यार जेन्ना हे आमचे सिव्हिलियन एअरक्राफ्ट लँडींग जातात हांगा दाबोळी, तेन्ना जे सगळे पळय तांची बंधनां आसतात, जे नेवल ऑथॉरिटीज बंधनां घाल्ली आसा ती कार्गो कितले हँडलिंग जावपाक शकता, व्हडली विमान येतली जाल्यार ती येवपाक शकतात काय ना, हें सगळें जर पळयलें जाल्यार विठोबा बाब तुमकां कितें दिसता? दाबोली एअरपोर्टाची जायत्यो मर्यादा आसात. कित्याक सांग तो तसो लार्ज म्हणजे व्हडलो एअरपोर्ट ना आसा, तरी सुद्दां दाबोली एअरपोर्ट जो आसा तो चालूच दवरप हे सरकारचें कर्तव्य आनी सरकारान ते केल्लें आसा. आतां जे गव्हर्मेंट आयिल्ले आसा तांणी सुद्दां म्हटलेलें आसा दाबोली एअरपोर्ट बंद जावचो ना. आनी ताका लागून ही ह्यो जो सुनील शेट हेणी सांगले जी हांगा टुरिस्ट तेवटेन हे आसले परत टॅक्सी किंवा तेचेर जे अवलंबून लोक जे आसात त्या लोकांक भवितव्य ना अशें कांय जायना न्हू. ते एअरपोर्ट तो चालूच दवरूचो. त्या बद्दल आनी एक बारीकशें आसा की सेंट्रल गव्हर्मेंटाची एक एम आसा की 2020 पर्यंत इंडियेत सबंद इंडियेत प्रत्येक डिस्ट्रिक्टा एक एअरपोर्ट आसचो. आतां प्रत्येक डिस्ट्रिक्टा एअरपोर्ट आसचो जाल्यार मोपा आनी दाबोळे को एक्झिस्टन्स जाता, हे तूं सारकें बसता. पूण एट द सेम टायम नेवी म्हणटा की इतले आमी थंय कोटी खर्च केल्ले आसा, तितली इन्व्हेस्टमेंट परत दुसरे कडेन रेप्लिकेट करप शक्य जावपाना बजेटरी हें पळयल्यार. तें एक आसा. आनी तिसरी गजाल म्हणल्यार एक जे पळय नॅशनलिजम आसा की आमी गोंयच्या लोकांनी इंडियन नेवी जी
जी संबंद देशाक प्रोटेक्ट करता अशें म्हणया. हे नेवीक आमी धांवडां येता काय अशें दिसता तुमकां? धांवणं पाहिजे अशें नात न्हू. धांवणा बद्दल आमी एअरपोर्ट तांकां यूज करपाक सांगता आनी तो त्याच बरोबर गोंयच्या लोकांकूय तो मेळपाक जाय न्हू. धांवडावपाचो प्रश्न ना. जेन्ना आमी नेवी हे आमचे सुरक्षेचे प्रतीक म्हणून मानता तेन्ना जर लोकां खातीर जर कितें जर जावपाक जाय आनी जाय अशें दिसता जाल्यार ताका लागून ते नेवीक त्याग करचो पडटलोच. नेवी त्याग करतात न्ही. आतां सध्या नेवी कितलेशे स्लॉट्स दिता लँडिंगाक. पयलीं नायट फ्लायिंग दिनाशिल्ले तेंय सुरू जालां. एअरपोर्ट वाडोवपाचो पयलीं खूब प्रॉब्लेम आशिल्ले. 500 कोटी सुमार इन्व्हेस्टमेंट जावन बाकी फेसिलिटीज हे करतात. तेन्ना हे एक नेवी डिफेन्स आनी सिव्हील जे हे आसा ऑथॉरिटीज तांचे भितरली क्लॅश ही जावप बरी लार्जर पिक्चर पळयलें जाल्यार? म्हाज्या मतानुसार हे क्लॅश जावपाची गरज ना. सामोपचारान हो प्रश्न मिटूं येता. पण ताका लागून तेंच्यो वेरियस ज्यो पळय ऑथॉरिटीज आसा तांचे कडेन डिस्कस करून तो तेणी सेटल तेंचे भितर प्रश्न करप. आनी खास करून म्हाका दिसता जनतेक सुद्दां हितून ओडपाची गरज ना. म्हाजे नॉलेजी प्रमाणे म्हाका एक डॉक्युमेंट सापडलो की इन 1 मे 2000 वर्सा एक मिनिस्ट्री ऑफ सिव्हिल एव्हिएशनान एक पत्र धाडलें चीफ सेक्रेटरी ऑफ गोवा श्री अशोकनाथ हांकां. आनी ताचेर ताणें म्हटलेलें आसा की इंटरनॅशनल दर्जाचो मोपा हा विमानतळ गोंयांत जावपाचो आसा आनी तो जाल्या उपरांत दाबोली विमानतळ वील बी क्लोजर. म्हणजे हें जर पिक्चर आसा नॅशनल लेवलाचेर म्हणजे इंडिया लेवलाचेर जाल्यार सपोज जर फाल्यां सकाळीं मोपा हो एअरपोर्ट जालो तर जायत तेजे उपरांत हो दाबोलीचेर संकट येतलें. सो त्या दाबोलीचें संकट खंयच्याय पद्दतीन येवपाक जायना अशें म्हाजें प्रामाणीक मत. आता सुनील शेटान जे सांगले हे लेटर तेणें सांगले पण तेन्ना आमचो श्रीपाद नायक जेन्ना युनियन मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना सुद्दां त्यांनी डिस्कशन करून हो दाबोली एअरपोर्ट जो तसो आसा एज इट इज रिमेन उरतलो अशें हें केलां. किंवा तशें बंद जातलो अशें कांय ना. पण तुम्ही आता श्रीपाद नायकाचे म्हणले हांगा खुबशे कितें जाता की दाबोली मोपा एअरपोर्टाचे टेक्निकल कारण आसता की बाबा दाबोली आनी मोपा बरोबर फिजिबल जातले काय ना. ही टेक्निकल कारण वेगळी दवरून कुशीन दवरून सध्या कितें जाला की हाजेर पॉलिटिक्स सुरू जाला. म्हणजे साऊथ गोवाक एक सर्टन पार्टीचो एक वर्चस्व आहा, नॉर्थ गोवा दुसऱ्या पार्टीचो वर्चस्व आहा. सो मोपा आनी दाबोळी ते दोन पॉलिटिकल पार्टी भितरले जी रस्सीखेच जी आसा ताजी साधन जाला. आता हाजेर येता आमी एक हालींच एक इशू UGDPन काडला की मातानी बाब साल्दानाले बायलेन जेन्ना करताली हातूंतल्यान निवडणूक लडोवपाची डिसिजन घेता अशें जालें. UGDPन सडनली एक हें काडलें की मातानी वॉज अपोज टू मोपा एअरपोर्ट. तशें खंयच मातानीन अपोज केला हें रिटर्न खंयच ना. पयर ती हेणी तेज्या बायलेन सुद्दां सांगलें न्हू मातानी केन्ना अपोजय केलो ना केन्ना मातानीन तेचें समर्थनय केलें ना. विठोबा आमकां एक हांगा ल्हानसो ब्रेक घेवचो पडटा. आमी एक ब्रेक घेवया ल्हानसो आनी परत आफ्टर द ब्रेक वी विल कम बॅक टू दीस व्हेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक अबाउट मातानी साल्दाना अँड मोपा एअरपोर्ट. तर व्ह्युअर्स वी आर टेकिंग अ शॉर्ट ब्रेक. कीप वॉचिंग जनोस्पीक.